turtle was caught in a net actually. So was starved for like say 3 to 5 days. Then there are flipper injury to both of the flipper and front flipper. So we treated them with the pet meds and supplements. We got fluid therapy also. Now he is eating proper regularly and also able to dive in. So we ready for it. Now he's okay? Yeah. Your name, sir? Dr. Manohar. Manohar? Dr. Manohar. Surname? Nagare. येता Nico nació. Which side I should release? आपका फोटो नहीं आएगा. Yeah. Hope. Feeling? Come this Okay. way. Boat. I'll go there. Yeah. Feeling? Give me. Oh, so beautiful. Yeah, Don't throw this. So, what do they like? They're coconut. इसको मार के देखा ना हो the nasa you saw no how they flying. Look there. चड खुशालकायाची खबर कित्या ही धाकटी बेबी टॉटल आहलो ती हेल्थी आहलोली आनी आमगेली वेट डॉक्टरा आदरान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा आदरान आमी ती आतां सानसेटा उदका सोडली आनी जेन्ना सोडल्या तो ती जापा कोण गेली आनी वेट डॉक्टराक हांवें विचारली हाव ओल्ड इज दीस टॉटल तेणें सांगलां म्हाका ती काली 6 वर्सां आहलो म्हूण आनी दुसरी कितू वर्सां आहलो काय म्हळ्यार तेणें सांगितलां ती 16 वर्सां म्हूण. सो हांवें मुगे धाकटे चेडवाको विचारलें एक टोटल कितू वर्सां तुका रावता बाये म्हूण. तेम टायम आतां भुरगीं ती हुशार तें डाक नेटाचेर गुगलाचेर मला एक टोटल स्टेईंग मोर देन 100 years लिव्हिंग. सो आय एम सो हॅपी ही 6 वर्सां टोटल आहा तेका आनी 100 वर्सां लायफ मेळ्ळी आनी 16 वर्सां आहाय तेकाय 100 वर्सां मेळ्ळी. सो तेका लागून हांव देवाको मागोता हे सोल्यो कासोड बी हाडल्या आनी आमगेले नुस्तेकार भावा मेळ्ळे आनी कोणूय बिचीर मेळ्ळे जाल्यार सोड तांकां गूड लायफ दिची. देव बरें करूं.